सांगे तळसाय गावातल्या लोकांचो नितळ पिवपाच्या उदकाचो विशय बऱ्याच दिसा सावन चर्चेखाला आसा। गावांक पिवपाचे उदक मेळटा असो दावो करपी अहवालांचो गांवकारांनी खर निषेध केला। कांय जे खोटे आनी दिशाभूल करपी अहवाल दिल्यात तांचे विशीं तांणी खंत उक्तायली। चुकीची माहिती गोंधळ निर्माण करता आनी पिवपाच्या उदका खातीर चालू आशिल्ल्या संघर्षाक उणो करता, देखून गंभीर हुस्को निर्माण जाला। सांगे तळसाय गावातल्या लोकांक दूषित उदक आनी वायट साधन सुविधांक लागून परत परत मुखार येत आसात। हो गांव सध्या दूषित उदकाच्या रेवाड्यांत सांपडला। उदक दूषित जाल्ल्याची कागाळ मुखार आयले उपरांत तळसाय गावातल्या पिवपाच्या उदकाच्या संकटाचेर उपाय काडपा खातीर अधिकाऱ्यांनी पावलां उबारल्यात। ताकतिकेन मजत येवजण सुरू करपाचें आश्वासन लेगीत दिलें, पूण पिवपाच्या उदकाचो हुस्को अजूनय कायम आसा अशें थळाव्यांनी नमूद केलां। तशेंच कांय चुकीची माहिती पातळिल्ल्यान तांणी आपली बाजू मांडली। आयकात गांवकारांचे उतफर्के। आमचो गांव हो गांव जो आसा तो आमगे जाणट्यांनी म्हळ्यार जेन्ना म्हाका आमी जावचे पयलींसून तो बसयल्ले कडेन आहा आनी तेन्ना सावन आमकां उदकाची म्हणटा सोय तें सोड। पूण जेन्ना आमगे धरण जालें नंतर आमची जमीन जी आसली, शेतां आसलीं, आमचे गोटे आसले ते सगळे बुडपाक गेले आनी तेजी बदला आमकां गोवोरमेंटान कितें दिलें की जमीन आमकां थंय दिली 400 मिटर की तुमी थंय चला आनी तुमी थंय रावा आनी तुमी ती जमीन घोसया आनी तुमी खाया म्हणून। आनी आमच्या हांगा जमीन जी आसा पळय ती जमीन आमची भरपूर आसा आनी थोडे जे आसा पळय कोण लोक आसा पळय हांगा हांवें आतां पेपराचेर वाचलें त्या प्रमाणे सरपंचा सुद्दां तेंचो स्टेटमेंट आसा, आमदारालो बी स्टेटमेंट आसा की हांगा खंय तुमकां कांयच अधिकार ना। हांव तांकां सांगूंक सोदता ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमकां अधिकार ना म्हणपाक तुमी कोण ते तुमकां आमकां खबर ना। कित्याक तुमकां जर हेजी जर बद्दल कांयच म्हायती जर ना न्हू जाल्यार तुमी उलोवची न्हू। कित्याक खबर आहा ही जमीन आसा ती आमची पुर्वजाली आनी ती वसोवपाचें काम आज आमचें भुरग्यांचें। हें जर तुमकां जर आज पर्यंत खबर ना जाल्यार तेजेर भाश्य करची न्हू। आमी तुमकां तशें ब्लेम करना, पूण विशय खंयच्याय व्हरनाका। विशय आसलो उदकाचो, उदका विशय आसलो तुमी पावले जमनीचेर पावले पावले आनी खंय पावले। पूण पॉलिटिशियन आतां हांव म्हणटा की हांगा येयले कोण पयर डिपार्टमेंटापून येयले आनी खंय 6 म्हयन्या खंय इलेक्शन काय 7 म्हयने कितें उरल्या। अरे तुमी तुमकां गव्हर्मेंट सर्वंट तुमकां पॉलिटिकल इश्यू तुमकां कितें लागता रे? तुमगे काम जे पळय हे आसा पळय कोण ते जी पळय जनता आसा तांकां सोयस्कार तुमी दिवपाचें, म्हळ्यार कशें हें जातलें तेंगे सोल्युशन कशें करपाचें। तुमकां पॉलिटिकल इश्यू तुमकां घेवन बसपाची गरज ना। पॉलिटिकल इश्यू म्हणटा कोणी करपाचो पॉलिटिक्स न्ही आनी पॉलिटिक्स आमकां नाका। आमकां जाय ते फक्त आमचे आमगे गांव जो आसा तो एकजूट आसा आनी अजून पर्यंत जर कोणाक खबर ना जाल्यार हांव प्रेस माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां की आमचो गांव जर उठत तुमकां पेटोवन सोडटले, पेटोवन सोडटले काय ना। मेन म्हळ्यार सांगपाक सोदता की ही टाकी जी बांदलेली आसा ती आमकां सरकारान जावं PWDन कोणेच बांदून दिली ना। ती टाकी जी आसा आमी स्वताच्या देवस्थानान स्वताचे पयशे खर्च करून ही टाकी आमी बांदलेली आसा आनी ही टाकी जी आसा ती ह्या गांवांक उदक पिवपाक कोणाकच केल्ली नासली। फक्त आमची जी फंक्शन आसात जावं आमची जात्रा आसा, आमचो शिगमो धालो जी वेगवेगळे हांगा फंक्शन जाता ताजे खातीर आमकां त्रास पडटा की परत परत पंप स्टार्ट मारून परत उदक लिफ्ट करपा लागून आमी कितें केलें की हांगा आमी स्वताचे पयशे खर्च करून हांगा टाकी उबारची। आतां पयर अशें जालें की ही टाकी जी आसा ती गव्हर्मेंटान बांदली। तुमकां क्लियर सांगपाक सोदता हय की ना? आमी सगळे आसले की ना? आमी सगळ्यांनी मेळून ही टाकी बांदलेली आसा। तो कितें म्हणटा की हे बोरवेलाचें उदक जें आसा तें टेस्ट केलें ते आमकांच खबर ना। तुमकां खबर आसा टेस्ट केलें तें? आमकां सांगलें की आमकां टेस्ट करून हें उदक तुमी पिवपाक शकता सांगलें अशें? आमी सांगलेंच ना। पूण कोण तर आयलो आनी सांगपाक लागलो की हें उदक जें आसा तें टेस्टिंग केलें आनी सामकें उदक पिवपा सारकें आसा। जर टेस्टिंग केलें आमकां टेस्टिंग रिपोर्ट आमी दिलोच ना। आमकां दिल्लो आसा ना? दिल्लो ना, आमकां खबर सुद्दां ना। आनी जर टेस्टिंग करता जाल्यार तो टेस्टिंग रिपोर्ट आमच्या गांवच्या आमच्या कमिटी कडेन सबमीट करपाक आमकां सांगपा पडटा की उदक जें आसा तुमी पिवूं शकता म्हणून। पूण हांगा भलतेच अपप्रचार जाले। हें सामकें जें आमकां सामकें गांवांक फटींग लागलें, आमकां सगळ्यांक दुखलें। ती रियलिटी पळयली न्हू तर तुमी बिलीव करचे ना। आतां आमी उदक ते बांयची पिता, ओपन वेल बांय ती। आतां तो मोटर केन्ना केन्ना जळटा। म्हाका स्टार्टींग केल्यार म्हाका 10 फावट मोटर जळ आसलो। आमी लोक स्वता पयशे काडून तो वायंडींग करून बसयता। हे आमचे गव्हर्मेंट हाडून कोणी फिक्स करना ते। दुसरें म्हणल्यार पळय ते ओपन जाल्यार तुमकां कळटलें। तुमकां रियलिटी पळयता दाखयता हांव, कळ्ळें तुका? थंयच्यान एक पंप आसा 2 HP सिंगल पंप आसा, सिंगल HP पंप आसा। थंयच्यान डायवर्ट उदक आमी गांवांत केल्लें आसा, कळ्ळें तुका? आतां आमकां कितें आसा गांवांत आमगे कितें जाता एक गांवांत थोडी 200 7-8 घरां वयर उरता आनी 4-5 घरां हे सायड उरता।
सो आमी कितें केलां 2 वाल बसयल्या जर तांकां उदक जाय न्हू जाल्यार थंय फक्त पायप सोडला सो तांकां जाल्यार तें बेळलां भरपाचें किंवा पळसाडें भरपाचें आनी घेवन वचपाचें आनी तांकां तेन्ना भरून जालें की आमी ते एकमेकांक सांगता आनी हे सायडी भरपाचो तो वाल क्लोज करपाचो हे सायडी ओपन करपाचो हे आमी एक्चुअली चलता. हांव उदक पिलो तेन्ना एक्चुअली कोणालो कॅमेरा बी कोणा ऑन नासलो बायट घेतली आसली ती आमी हांगा कळना तुका आनी ते दिसा तेन्ना हांव उदक पिलो आतां खरेंच गडूळ येता काय ना तें म्हाकाय पळोवपा आसलें की ते टाकयां उदक गडूळ आसा काय ना तें पळोवपा आसलें म्हाका पण हांव तें घेतलें आनी हांव पिलो हितून भितर कोणाक प्रेशर येवपा प्रश्न म्हाका चॅक करपा पडटा न्हू येवन. पूण बांयचे पिवचे आसले तुम्ही नळा काढून पिला ना नळाचें पिता न्ही रे नळाचें पिताल न्हू ते लोक म्हणटा बांयचे उदक पिता म्हणून पंप मारून हांगा तें एक मागीर पंप ते पिवपा जाय आसले. आयकय एक पंप आसा पळय न्हू ते आतां बांयचें उदक काडलें काय तें आमकां खबर ना न्हू खंयचें तें. टोटल 124 फॅमिलीज आहा ह्या गांवाक 124 फॅमिलीज आहा सारकें मरे 124 फॅमिली जर तुज्यान जर जाता रमेश तवडकर सर तूं आमचो ट्रायबल मिनिस्टर तेन्ना ह्या गांवांत एक विजीट दी आमी सर्वे करया आनी जो डेव्हलपमेंट जर आदिवासी योजना कितें जर स्कीम जर आसात ते स्किमी अंडर हे डेव्हलपमेंट कितें करपाक ते करून घेवया. आतां जशी जर पळोवपाक गेले जाल्यार ही आमी कितें हे नळ न्हू हे आमी केल्ली सोय आमकां आमगे जेन्ना फेस्टिवल जाता तेन्ना आमी लोकांक आवपा खातीर जी आयदन धुवपा खातीर केल्ली ती सोय जावन आसा आनी इतलें सांगता हेज्यो आतां हे जे फॅमिली आसा पळय न्हू त्यो वेगवेगळ्या वाडी म्हूण वालकेणी म्हूण अशें करून सगळ्या पसरले आसा कित्याक लागून धरण जालें आनी आमकां थंय वचपा पडलें. आयज आमी गांव सोडून वयतले आमचे सगळे दैवत हांगा आसा हो गांव आमी बसयल्लो गांव आमच्या जाणट्यांनी बसयल्लो गांव तो गांव सोडून आमी वयतले आमी फक्त पोटा पाण्या खातीर आनी हेजे खातीर गव्हर्मेंटान आमकां हांगा रावपाक आमकां सोय नासल्या कारणान म्हणजे जी जमीन जी दिल्या 10,000 स्क्वेअर मिटर एका आनी एग्रीकल्चराक आनी 400 मिटर घरा खातीर ते सगळे थंय गेल्ले कारणान आमी थंय आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार.